हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरीं आहाय न्हू? बरे भाशेन राहाय. आमी बी बरे आहाय. आयज तुमकां कुर्मा भाजी रेसिपी दाखयता. तरकार घेयल्या फ्रेंच बी 25 ग्राम आहा, कॅरट 25 ग्राम आहाय, 2 कॅरट 2 बटाट घेयलाय 25 ग्राम आनी थोडो कॉर्नफ्लावर आहा. मागीर आहा कांदो, टोमाट, कॅप्सिकम सांबार, एक मॅगी, टिक्की, कालापूर, मिरयां, कोथमीर 2 दिते सांग आहाय, आलें, लसूण आनी सुकें सांग. हो हांव सगळो मसालो भाजून पेस्ट करतलो. आनी एक नाल्ला सोय आहा आनी थिंग जीर आहा एक अर्दें स्पून आनी धाकटें स्पून हळदी पावडर आहा. तो हांव मिक्स करून तो भाजतलें सेपरेट. हें सगळें तरकार कातोता आनी मिठा उदकान घालता आनी मागीर तुमकां मेळटा. मिठा उदकान घालता कातून आनी मागीर मेळटा. आतां स्टार्ट करताय. तेल तापोवन दवरलां, 2 स्पून तेल घायलां. पयलीं तीख घालता भाजून, कालापुरां आनी मिरयां. आनी सांबार, सुकें सांबार, लसूण आनी आलें. मातशें भाजून घेवपा जाय. मागीर सुकें सांग घालता आनी दितें सांग घालता. आतां तितून कांदो भाजूंक घालता. मातशें कांदो इतलो तांबडो जालो म्हणटकीर आतां टोमाट घालता. टोमाट बरें भाजून येयलें म्हणटकीर हे मागीर मसाल्याचें हांव पेस्ट करता. भाशेन इतलो भाजून जायो. आतां गॅस बंद मारता. आतां कायल तापोवन दवरल्या सोय भाजून घेता. सोय चड भाजपा न्हू, मातशें तांबडें जाल्यार पुरो. आतां जीर घालता. अर्दी भाजून जाल म्हणटकीर जीर घालपा जाय. आतां हळदी पावडर घालता. सोय इतली भाजून घेयाय. आतां हांव निवलो म्हणटकीर मिक्सरान बारीक मान घेतलें. आतां उदक गरम करून दवरलां भाजी उकळोवंक. पयलें मीठ घालता, हाफ स्पून मीठ घालता आनी भाजी घालता. दोनी भाजयो हांव पयलीं उकडटा आनी मागीर फरकोत येयली म्हणटकीर ती भाजी उकळोवंक घालता. बटाट आनी कॉर्नफ्लावर एक फरकोत येयली म्हणटकीर ती भाजी घालता, कित्याक ती मोव आसता, ही मातशें निबर आसता. आतां धांपून घेता. मागीर तुमकां मेळटा उकळ. आतां कॉर्नफ्लावर आनी बटाट घाल. तापून घेता आनी उकोन मागीर तुमकां मेळटा. तेल तापोवन दवरलां, 3 स्पून तेल घायलां. आतां करीपाता घालता. कॅप्सिकम घालता. करीपाता आनी कॅप्सिकम हे भाशेन होंडां भाजपा जाय.
आता वेजिटेबल घाता. इवोय मातशे भाजपा जाय हे भाशेन. आता हो पेस्ट केलो तो मसालो घाता. कांदो, टमाट आनी सगळो बरो मसालो मिक्स आहा. आता ही सोय भाजलोली ती घाता. हे वेजिटेबल उकळोलें तें उदक घाता. जाय तितलें घालन पातळ कर. आता आनी थोडें उदक घाता. चोडूय पातळ करनाकाय टेस्ट येवपाना. बरी करून मिक्स कर. आनी कितें जाय जाल्यार उदक घे. हो एक पेला उदक घायला आनी ते मसाल्या उदक घायला. वेजिटेबल उकळो तें उदक घायला. सो 2 पेले उदक जालें. आतां शिजोवन घेवन दी मातशी आनी मागीर मीठ चोयता. आतां एक वेजिटेबल एक मॅगी घाता. तुमकां मीठ जाय जाल्यार तुमी चॅक कराय. हे भाशेन जावपा जाय. तुमी ट्राय कराय हे भाशेन कुर्मा भाजी. आतां गॅस बंद मारता. कुर्मा भाजी तुमकां रेसिपी लायक जाता जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी म्हजे व्हिडिओ चोयताय म्हाका बरें जाता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.